जेजूच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ करता आनी हो इतिहास सेवाधर्मीक उगडास आज आमी समारंभता तेन्ना होच संदेश आमी हांगासर खुणा वरवीं घातलेलो आसा देखून हाची समजणी थोडक्यान तुमकां दिता हांगासर देवाच्या उतराचें स्थान थंय आमकां दोन खुणां दिसतात कालच्या दिसाक आमी वापरलेली खुणां याज्ञिकपण प्रितीमोगाची आज्ञा आनी मिसाची भेट ही कालचे दिसाक आमी वापरलेली तीच खुणां थंय आसा आयचे दिसा आमी जेजूचें कोश्ट आनी मरण समारंभता आनी ह्यो खुणां खिळे खुरीस ताका कुर्सार खेळूंक वापरलेल्यो वस्तू कांट्यांचो मुकुट आनी सयती ह्यो आमी इतिहास आयकतना जेजूच्या कोश्टांचो ह्यो खुणां आमकां उगडास करतल्यो हांगासर हे वेदी मुखार तशेंच जेजूच्या मरणाचो उगडास करूंक कांठे हो कॅक्टस हांगासर उबो आसा तो आमकां ती खुणां खुरीस आनी कुर्सार्थान जेजूचें व्हांवलेलें उदक आनी रगत ह्या दोन बॉल्स आसात कांशे आसात तातूंत तें घातलां आनी हें रगत न्हयच ताच्या बाल्यांतल्यान देंवलें पूण सयती मारूनय ताचें रगत ताणें मनशां पासत वारोवन दिलें हेंवूय आमकां थंय दिसता हांगासर हो खुरीस आमी उगडटल्या आनी ताचो माव घेतल्या आनी ह्या कुर्सांतान जेजून आपलें बलिदान केलें ह्या कुर्सा मुडी आमचे 12 समुदाय फिरगोजांचे ते 12 समुदायांचे एक एक खुरीस हांगासर खुणां कश्यो आसात आनी एक एक कुर्साचेर आमच्या समुदायाच्या सगळ्या गोरब्यांची नांवां जेजूची कृपा जेजूचें जिवीत आमच्या सगळे फिरगोजकारांची जे हांगासर आसात जे परदेसांत आसात जे बोटीर वावर करतात वेगवेगळे तरेन वावुरतात तांकां सगल्यांक आमी हांगासर जेजू भोंवतणी एकठांय केल्यान आनी जेजू तांकां आशिर्वाद दिता आनी फाटल्यान खुरीस ह्या कुर्साचेर एक एक ह्या 3 दिसांचो संदेश आमी घालता आयचे दिसा जेजू मेलो देखून थंय धवें आनी जांबडें आंगोस्र आसा जांबडें आंगोस्र जेजूचें मरण खुणायता पूण तो ताचो शेवट न्हय धवें आंगोस्र जे बरोबरूच आसा ती आमकां बोरवासो दिता जेजू मरणांत संपना तो मरणांतान जिवो जाता आमकां सोगटांक ह्या नवे जिवितांत एकठांय करूंक जो समारंभ आमी फाल्यांचे रातीक करतल्या ह्यो वस्तू मनांत धरून आतां ह्या जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समारंभांत आमी वांटो घेवंक तयार जावया प्रितीच्या भयणी भावांनो सेवाधर्मीक दिसा मदें आयज एक खेरीत दीस आयच्या दिसा आमी आमच्या सोडवणीचो एक मुखेल गूट समारंभताव आनी तो म्हणल्यार जेजूचे कोश्ट आनी मरण हे आयचे समारंभणेचो विशय म्हणल्यार जेजून कुर्सार उचारलेलीं उतरां सगलें सोंपाडलें जेजूचें कार्य ह्या संवसारांत मनशा कुळाची सोडवण करूंक जावन आसली जेजून आपल्या जिवितांत कसलीच अंतर करिनासतना सगल्या मनशाचो मोग केलो तर जेजूचो मोग अणभवून ताच्या मोगाक जिविताचे देखेंत गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया आयचो सेवा धर्म 3 भागांनी वांटलेलो आसा पयलो भाग देवाच्या उतराचो समारंभ दुसरो भाग पवित्र कुर्साची बोजवण तिसरो भाग क्रिस्त प्रसादाची रीत देवाची दोया मोया नियाळूंक
आनी अनुभवूंक दर एक बाग आमकां आदार दिता. भोक्तीपणान ह्या आयच्या दिसाच्या सेवा धर्मांत आमी वांटो घेवया. आतां आमचे याज्ञीक ओगेपणान पवित्र मंदिरान भितर सरतात आनी वेदी मुखार सोरपोट पडून आपले पोरजेच्या नांवान बापा मुखार ल्हान जातात. याज्ञीक आपले पोरजेच्या नांवान दोत्तोरे इतले ल्हान जावन मागतना तांचे ल्हानविकायेंतल्यान आनी मागण्यांतल्यान हे दोत्तोरेर शिंपडलेली कोविड-19 पिडा धुवन काडूंक आनी देवाच्या आदारान आनी आशिर्वादान नवी प्रितूम आनी मनीसकूळ रचून येवंक आमी आमच्या घरांत रावून मागुया. आमी सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पराच्या आदामाच्या पातकाची कास्त आमकां सगल्यांक ताच्या भुरग्यांक लागू आयली आनी सोमेस्त आमी मरणाक सांपडल्या. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं ते कास्तीचें फारीकपण दिलें. तर जशें आमी स्वयंबा वरवीं आदामाचें रुपणें घेतलां तशेंच कृपे वरवीं जेजूचें रुपणें घेवंक आनी ताचे सारकी पवित्र जावंक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आतां आमच्या सेवा धर्मीक रितीचो पयलो भाग सुरू जाता, तो म्हणल्यार देवाच्या उतराचो समारोप. ह्या भागांत आमी जेजूच्या कोश्टा मरणांचेर आटापलोलीं 3 वाचपां आयकतल्या आनी तांचेर नियाळ कोत्तेल्या. हीं वाचपां जेजूच्या कोश्टांची, ताची काल्तिकायेची आनी कोश्टांतल्यान जोयताची खबर कोत्तात. इजायास प्रवादी कोश्टवतल्या चाकराचें बाकीत करून जेजू सोडवणदाराच्या कोश्टां दोगदांची खबर सांगता. जेजूचे कोश्ट आमच्या पातकांचें फारीकपण दिता. ताणें कसलेंच पातक करिनासतना आमचे खातीर तो गुन्यांवकारी जाता आनी आपलें रोगोत आमच्या पातकां पासत वारयता. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पळयात, म्हज्या चाकराक सूख भाग मेळटलें. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका भोव व्हरतो करतलो. मनशाचें रूपूच ताका नासलें. नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक थोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले, कित्याक कोदींच सांगूंक नासलोली गोडणी ते पळयतले आनी कोदींच आयकूंक नासलोली वस्त ते देखतले. आमी आयकलां तें कोण सोत मांदीत आनी सर्वेस्पराचें बळ कोणाक कळीत जालां. आमचे मुखार मुळांत उपजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो, सुके कोरडे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो. ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडूंक हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना.
कोण ताची पर्वा करिना मनशा मुखार ताका मोलूच ना दुखीचो मनीस तो कोश दोग बोल्लोलो ताचे मुखार आमी तोंड दामताव तसलोच एकलो मनीस ताची बेपर्वा करतात कोणूच ताका लिखिना खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश दोग ताणेंच भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो कोड फुटलोलो देवान कास्त लायल्लो आनी सोकला उडयल्लो अशें आमी ताचे विशीं चिंतताले हांव खरेंच म्हणल्यार आमचे अपराध्यांनी ताका आसपास विणलो आमच्या पातकांच्या बारान तो चिट्टलो ताचेर खास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी तांच्या गायांक लागून आमचे गाये पेकले आमी सगळीं शेडया भाशेन चोळी मोळी शिपडोन गेल्या जोण एकल्यान आपआपली वाट धरली आनी आमा सोमेस्तांच्या पातकांचो भार सोर्वेस्पोरान ताचेर घातलो जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें खालतिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो जशी एक शेळी आपणाक तास्तोल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताची तोंडांतली जाप भायर सरली ना जबरदस्तेंत आनी जोडटी करूंक ताका धरलो कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत होय मनशाचे प्रितुमे वेलो ताका उमटून काडलो आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास्त लायली नोश्त्या मनशा मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मदें ताका फोण उगडून दिलो पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कोदींच वायट करूंक ना ताच्या तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डून सोर्वेस्पोराक बरें दिसलें आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायच्यांक पळोवंक ताका फावो जातलें लांब आंग तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सोर्वेस्पोराची खुशी शांती पावतली ताच्या ओतम्याचे व्हडले सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो सगळ्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपले खोश दोगां वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो देखून हांव उरपोंजीक ताचे स्वाधीन करतलो आनी जैताचो इनाम तो पदवेदारा मदें वांटतलो कित्याक ताणें आपकुशेन मरण आपणाचेर घेतलां आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरलो आनी त्या वेळार सगळ्यांचींच पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनोती करीत आसलो देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब हे परी गावून जातलो बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता म्हजो बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो सोर्वेस्पोरा हांव तुका शेरोडा येता म्हाका कोदींच लोचेक घालूं नाका तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो तुजे भायर म्हाका सोडवण ना सोर्वेस्पोरा विस्वाशी देवा
दुस्मान सोगले करतात मोजो तिरस्कार शेजाऱ्यांक जाला किडण्याचो माल म्हाका पडून म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता वाटेर म्हजी सावळी दिश्टी पडना फुडें सगलीं घुस मारतात जोशी मेल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घातलो कोयल्या कुडक्या भाशेन म्हाका कोनशाक उडयलो तुझे दर्शन म्हाका दिवं तुज्या चाकराक संतोष बरीत कर तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचे काळीज करतोरा हेब्रेवांक बरयलेले चिटींतलें वाजप जेजू क्रिस्त एक परम यादनीक कसो बापाक आपल्या जिविताची बोळी भेटयता आनी आपल्या कालतेपणा वरवीं कोश सोसून आमकां सोडयता हाचो उगडास कोत्ता. हेब्रेयांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप भाव भयणींनो आमी उचारता तो भावार्थ ती सांबाळुया कारण स्वर्गार खूब देवा उजीर पावल्लो आसा उतोव वोडतो मा यादनीक आमकां आसा तो जेजू देवाचो पूत आमचे वसोतकायो ताका लागून तसलो आमचो मा यादनीक न्हय ताणें पातोक करूंक ना कोरें तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साच्या तारण्यांनी कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासणा लागीं सोरुया थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां घडोवन आपणाक मरणांतलो वाटावूंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केल्ली तेन्ना ताचे भोगती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपून केल्या उपरांत तो आपणा कालती आसलेल्या सगल्यांक सोडवणीचें कारण जालो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार जेसू आमचे खातीर घालतो सालो देखूनच सेवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवा परस व्हडतें नांव ताका दिलें. जुवावांचें शुभ वर्तमान जेजून केल्ले आप बोलयेचो देखावो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता हें देवाचें उतर सोगले भोगतीन आनी भावार्थान आमी आयकुया. जुवावां परमणे आमच्या सोबिया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. जेसू आपल्या शिसा सांगाती केद्रोन वाळाचे बोलतोडी गेलो. थंय एक बाग आसली तातूंत
तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. गातकी जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक सोबार पावटी जेसू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पलटोन आनी मुखेल यादनिकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलोल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाड्यो आनी हथियारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेसू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगलें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो. नाजारेतच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हणलें, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून परतीपाळ केलो. हांव तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचूं दी. अशें ताणें म्हणलोलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्याय तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. शिमांव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परम यादनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकराचें नांव माल्कू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोतयांत घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पिवचो ना. पोलतणेन तिच्या सरदारान आनी जुदेवाच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या परम यादनिकाचो सासरो आसलो. पोरजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूद दिली तो होच कायफास. शिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परम यादनिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परम यादनिकाच्या आंगणान भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परम यादनिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखण्यान पेद्रूक म्हणलें, तूंय ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंव खातालें देखून कोळशाचो दोगटो केल्लो ताचे भोंवती रावन चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परम यादनीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, सत्तेन हांव सभे माजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकोवन दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां तांचे लागीं हांवें कितें म्हळां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरीं जाणत. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलोल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनी म्हणलें, महायादनिकांक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकणें जाल्यार ताची गोवाय दी. पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनसान ताका बांदून कायफास महायादनिकागेर पाठयलो. शिमांव पेद्रू आजून थंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तूंय तांच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. परम यादनिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताच्या बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे? हो चाकर पेद्रून कान कातरलोलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पावट ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातोच तांणी कायफासागेर तावन जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बाटोना जावं पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेंत भितर गेले नात. देखून
पिलातान आपुणूच तांचे शीम भायर येवन म्हणलें. ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो. हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्या. पिलातान तांकां म्हणलें. तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समोर्ती पोरमोणे ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें. कोणाचेरूच मरणाचें फॉर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलोलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें. तूं जुदेवांचो राजा? जेजून परतीपाळ केलो. हें तूं तुजेच वस्तुकी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें. हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परतीपाळ केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले, पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें. म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो. हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. जीं कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें. स्वत म्हूण गे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवा चडशीं भायर वचून तांकां म्हणलें. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना, पूण पास्काच्या सुमयार तुमचे विणवणेक कान दिवंक हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हणलें. हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास म्हणल्यार एक पुंड आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायलें. शिपायांनी कांट्यांचो एक मुकूट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळें आंगलें न्हेसयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले. नोमान जुदेवांच्या राजा. आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें. पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना म्हूण तुमकां कळोन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्यांचो मुकूट आनी तें जांबळें आंगलें घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें. पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली. ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें. तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. जुदेवांनी ताका परतीपाळ केलो. आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या पोरमोणे ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितीशाळेंत वचून ताणें विचारलें. तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें. तूं म्हजे कडेन उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका खुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकळोय? जेजून ताका परतीपाळ केलो. ती तुका वयर तावन दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका ओदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण जुदेवांनी बोब मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं सेजारचो इश्ट न्हय. आपूण राजा म्हणटा तो मनीस सेजारचो दुस्मान. पिलातान ही उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चिरेबोंदी हेब्रेव भाशेन गाबाता म्हणटात ते स्वातेर आपूण निती सोदरेर बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो.
सुमार दनपार जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आड्डूंक लागले. ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका खुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमच्या राजाक हांव खुर्सार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो, सेजारा बरोबर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका खुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांच्या ताब्यांत केलो. तांणी जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्टाच्या म्हणलोल्या जाग्यार वचूंक गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रेव भाशेन गोलगोथा. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक तांणी खुर्सार किलायले. जेजूक मोदें आनी त्या दोगांक ताचे एक एक कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सा वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नाजारेतकार जेजू, जुदेवांचो राजा. जेजू खुर्सार मारलो ती स्वात शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हिब्रू, लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलोलो. तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हणलें, जुदेवांचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू खुर्सार किलाय तो शिपायांनी ताची आंगोस्त्रां घेतलीं आनी तांचे 4 वांटे केले, दर शिपायांक एक वांटो. तशेंच ताचें आंगलें घेतलें. आंगल्यांक शिवण नासली. तें वयर सावन सकयल एक सारकें विणलोलें. ह्या पासत तांणी एकामेकाक म्हणलें, आमी तें पिशे न्हय, पूण सर्ती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे पोरी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडोवन आयलीं. तांणी म्हजीं आंगोस्त्रां आपणा मोदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचेर सर्ती घाल्यो. अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवय, ताच्या आवयची भयण, क्लोफासाची पोतीन मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिसांक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगलें सोंपादलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान बोल्लोलें दोंडूळ थंय आसलें. तांणी शिरक्यान बुडयलोलें एक आलंबें बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशीं पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, संपाडली. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. हांगा आमी दिमी घालुया. सगळ्यो बी रावया. तो तयारेचो दीस आसलो आनी केरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी खुर्सार उरो ना जावं तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचे ताणें पांय मोडले. पूण जेजू शिंपावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विडली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच, तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी खोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण हाड मोडचें नात.
हें उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आसपास विडलोल्यांक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरिमातेचो जुजे, जेजूचो शीस पूण जुदेवांचे भिरांतीन गुप्ती रावलोलो, हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. आनी निकोदेम, जेजूशी पयलीं रातचो आयलोलो तो, सुमार 100 रात गोंडरोसाची आनी मुसांबराची मिसोळणी घेवन आयलो. ताणीं जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवाचे निकीपिणेचे रिती पोरमोणे पोरमोळ लावन ती ओलिनी गुटलायली. ताका खुर्सार मारलोले ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजूक थंय घालो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या चालत्या जिवितान जायते फावट अशें घडलां, कसलोय वावर आमी हातान घेता आनी तो बरे भाशेन सोंपता तेन्ना आमी म्हणटा, आय हॅव एकम्प्लिश्ड, सोंपाटलें, बरे भाशेन जालें, जायती वस्त म्हाका मेळ्ळी. कांय उदाहरण आमी घेवया. एक भुरगो वो भुरगें जेन्ना शिकता, वरसभर शिकता, आपले परिक्षेक जबाब दिता आनी आपूण आशिल्ले ते मार्क्स आशेतालो ते मार्क्स घेता जाल्यार तो भुरगो म्हणूंक पावता, खरेंच आय हॅव एकम्प्लिश्ड, सोंपाडलें, म्हाका जाय तें म्हाका मेळून हांवें घेतलें. जावं आमच्या चलत्या जिवितांत जायते समारंभ कार्यक्रम आमी करता आनी ह्या कार्यक्रमाक एक हेतू आसता. जे मांडावळीन आमी हो कार्यक्रम केलो आनी हो हेतू प्रमाणे आमी वावुरलीं आनी जायतें आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी म्हणटा, खरेंच आमचो वावर सुफोड जालो. वी हॅव एकम्प्लिश्ड, सोंपाडलें, आमकां जाय तें मेळून आमी घेतलें. आनी एक खुशालकाय, 8वीच खुशालकाय आमकां भोगता. पूण इतल्यानूच जालें ना. जो वावर आमी केला, दुसऱ्या पासत आमी केला जाल्यार ह्या दुसऱ्यान ताचो फायदो काडचो ही आमची भितरल्या भितर एक आशा आसता. आनी त्याच बरोबर हो वावर जालो म्हणटच एक जबाबदारी आसता. आमी बरे भाशेन जिवचें. एक आव्हान आमचे मुखार आसा तें आमी स्विकार करचें. एक नवी मांडावळ उत्पन्न जाल्या ते मांडावळी प्रमाणे आमी चलचें आनी हातूंतूच आमचें दादोसपण दल्लोलें आसा. भावा भयणीनो, आयज जेजूच्या कुश्टा मरणाचो दीस आमी समोरमता. आतांच आमी हो इतिहास आयकला आनी तातूंतय जेजू जायत्यो वस्तू म्हणटा. तो म्हणटा, म्हाका ताण लागल्या. आपल्या आवयक म्हणटा, वस्तरी हो तुजो पूत. कुर्सार उमकळटणान तो म्हणटा, बापा तांकां भोगोस. आनी गरजेचें उतर म्हणटा तें म्हणल्यार सोंपाडलें. आनी हें उतर म्हणटा तेन्ना आमी पळयता जेजू कश्टवलेलो आसा. जेजू कुर्सार उमकळटा. जेजू जायतें सोंसता आनी असलें आसतना सोंपाडलें हें उतर म्हणटा तेन्ना आमकां दिसता सगळीं आतां कोबार जालीं. पूण एक बरोवपी ह्या खिणाचेर अशें म्हणटा, तो म्हणटा, जीजस स्मायल्स ऑन द फेस ऑफ डेथ. जेजू मरणाचे तोडीर मरणाक आसता. आनी हो एक व्हड ओकमान ह्या ताका कुर्सार खेळयतल्यांक जाता. कित्याक हे फारिजेव हे धर्मशास्त्री जे आसले ताका मारूंक सोदताले. ते म्हणटाले, आमी जेजू कोबार केलो, जेजू मेलो. हें तांचें सोपोन आसलें. जाल्यार जेन्ना क्रुसाच्या पलंगार जेन्ना जेजू आसता, वो हीं उतरां म्हणटा सोंपाडलें, तेन्ना तांकांच एक दूख कशें भोगता. दुसरे वाटेन हें सोंपाडलें म्हणटा तेन्ना न्हूच आपूण मरून वेता, कोबार जालें न्हय, पूण हो एक जैताचो उल्हास जेजू
मनशा कुळा मुखार दवरता आनी कसलें जैत ते ताचेर थोडोसो भर वेळ आमी नियाळ करुया. संवसार देवान रचलो आनी ह्या संवसारांत जितलें बरेपण आसा तितलें मनशा कुळाक मेळचें ही देवाची आशा. ह्या खातीर मनशाक दोनीपण दिलें. आनी जेन्ना आदाम हें पातक करता एवीचें आयकून वो वायटव्याचें आयकून तेन्ना हो संबून जो देवाचो वें आसलो आनी मनशाचो वें आसलो तो बिगडटा, तातूंत फूट पडटा. आनी हो संबून परतून घोट करचे खातीर ही फूट भरून हाडचे खातीर सर्वेस्पर देव वो बाप जाय तो वेळ तोकूच घेवन वावुरता. आनी थंयसर आमी पळयता जायतीं बाकितां बाप वो सर्वेस्पर देव आपली परजी सगळें करता. एक मेसियास येतलो, तुमकां हातूंतले वायटांतली तुमकां निवारतलो, तुमकां सोडवून दितलो हे भाशेन सांगता. आनी जेन्ना जेजूय म्हणटा सोंपाडलें तेन्ना जें कितें एक एक अक्षर पवित्र पुस्तकांत बरयलेलें आसा तें पाडून आयलां, तें शाती पावलां हें तो सांगता. कांय देखीक म्हणल्यार जेकाऱ्या प्रवादी बाकीत करतालो ताणें म्हळें एका गाडवाचेर बसून तो जेरुजाल्यान प्रवेश करतलो. तो ताका 30 नाण्यांक विकतले जे बाकीत ताणें केल्लें जेजून तें घडोवन आयलें आनी जेजू म्हणटा सोंपाडलें. दाविदान बाकीत केल्लें ताचेच भितरलो कोण एकलो ताचो घात घेतलो आनी तशेंच कितें जेजूच्या जिवितान घडलें. जेजू म्हणटा सोंपाडलें, मेळून घेतलें. इजायस प्रवादी आपल्या बरोवपान जेजू विशीं सांगतना एका कश्टवतल्या चाकराचो आदार घेता आनी थंयसर तांकां सांगता ताचे खाड पिसुलतले, ताचेर झेरमोण मारतले, ताका सैत्याचो मार फावो जातलो आनी इतलो तो कश्टवतलो आनी तातूंतल्यान जैत मेळून घेतलो. जाल्यार जेजू विशीं हें सगलें घडोवन आयलां आनी जेजू म्हणटा सोंपाडलें, आपुणून आपणें तें मेळून घेतलां, इट इज एकम्प्लिश्ड. त्याच बरोबर जेजू विशीं सांगलोलें तितलें घडोवन आयलां आमकां हाचो थाव मेळ्ळा. पूण सोंपाडलें म्हणलें म्हणटूच खबर जालें काय हो एक विचार. कित्याक हें तर जैत मेळून घेतला, ही तर सोडवून मनशा कुळाक मेळून घेतल्या जाल्यार ताचो बरो उपयोग करूंक आयज म्हाका आनी तुका जबाबदारी आसा. जे कश्ट जेजून सोंसल्यात त्या कश्टां वरवीं आमकां हें जैत मेळना आनी म्हणटूच ही जैताची मनशां जावंक म्हाका आनी तुका जबाबदारी आसा. नाजाल्यार जेजू ह्या संवसारांत आयलो ताका कसलेंच मोल ना. ताणें इतले कश्ट केले आनी ताचेर आमी नियाळ केलो ताका कसलेंच मोल ना. आयज आमी संवसारभर ताच्या कश्टाचेर नियाळ करता आनी घोडे जायते गायनां करतलीं, जायतें प्रवचन करतलीं आनी जिविताक कितें मेळ्ळां म्हणटलीं. जिवितांत तर कांय आपणायनात जाल्यार ताका कांयच मोल ना. आनी असलेंच कितें हो कश्टांचो सुक्रार आमकां उलो करता. जेजून जैत मेळून घेतला, ही हॅज एकम्प्लिश्ड, सोंपाडलें. जाल्यार म्हजी आनी तुजी जबाबदारी आयज वाडटा आनी जबाबदारीन आमी चलूंक आमकां उलो केल्लो आसा. जी फूट पडलोली जेजून भरून काडल्या. ज्या रुखा वरवीं पातक संवसारांत आयलोलें त्या रुखाचेर मरून जेजून परतून देवा आनी मनशा सवें हो संबून घडून आयला. भाव भयणीनो, हो लांबदीक नियाळ आमी करता, पूण जें कितें आमी सांगलां तितलेंच पुरो. आमकां समजून घेवंक जेजू आमचे पासत ताणें कश्ट मरण सोंसलां आनी आमकां तारण फावो केला. आयचे परिस्थितीचेर आमी नदर घालुया. आयचे परिस्थितीचेर नदर घाल्यार आमी पळयता कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां कश्टवतात आनी हे परिस्थितीचेर जर नदर आमी घालता जेजूच्या काळार जें कितें घडलें तेंच आयच्याय काळार घडटा असो थाव आमकां मेळटा. जेजूच्या काळार आमी पळयता जेजू कश्टवलो, आयज पवित्र सभा कश्टवता, हो संवसारभर लोक कश्टवता. जेजूची विचून काडलेली परजां कश्टवता. दुसऱ्या बोत्रान आमी म्हणूं येता जेजूच कश्टवता. आनी कसो कश्टवता जायत हे पिडेक लागून कश्टवता. कितलींच मरणां जाल्यान आमकां आयकूंक मेळना.
कितलोच लोक कशे भाशेन कश्टवता, कोण कोण हे पिडेक लागून कश्टवता, कोण कोण आपल्या मोगाचो ना जाला ह्या खातीर कश्टवता, कोण कोण आपली मोगाची दुसऱ्या गांवांत आसात थंयसरी पिडा जाल्ली आसा, ती बेगीनूच घरा पावल्यार पुरो हे भाशेन कश्टवतात. मनाची कुडीची पिडा ती. आनी तेन्ना सगळीं कश्टवलेलीं आमकां दिसून येतात, सगळीं दुखां बरीच जाल्लीं आमकां दिसून येतात. एके वाटेन हो वायट हो मनशा कुडाक अदीक वायट करूंक चिंता, तांकां कश्टावंक तो पावलां मारता, मनशाक एकामेका सोल्ले पयस करूंक तो येवजिता. जाल्यार दुसरे वाटेन खुद जेजू हे पवित्र सभेक आपले पवित्र सभेक एकठायता. आयज आमी पळयता आमी सगळीं घरांनी बंद आसा आनी जेजूचो एकूच हुस्को ही मुळावी पवित्र सभा जी आमी फामील म्हणटा ती घोट जावची. आपलें आसणें हे फामिलीन तांणी भोगचें आनी फामिलीन अणभवलेलो ह्या जेजूक दुसऱ्यांक दिवचो. आनी आयज जेजू घोडे म्हणटा जायत सोंपाडलें. जी येवजण बापाची आसली ह्या मनशा कुडाक एकठांय करूंक, फामिलीचेर बेसांव घालूंक तें आयज घडोवन येता. आयज आमच्याच फामिलीचेर नदर घालुया. आमी घरांत भितर बंद आसांव जायत, पूण एकामेकाक समजूंक पावल्या. एक आवय सकाळीं उठोन कितले त्रास घेता आपल्या भुरग्यांक फावो तें जेवण दिवंक ती आमी पळयलां. एका बापूय जेन्ना वावराक वचना तेन्ना ताका कसले कश्ट पडटात तें आमी पळयलां. भुरगीं मस्तेपणां करतात जायत, ते वाटेन धांवतात जायत, पूण आवय तांच्या बऱ्याक सांगता तें तांणी ओळखून घेतलां. आनी भाशेन फामिलींत आयज मागण्याचें वातावरण निर्माण जालां. कित्याक सगळीं घरांत आसात, सगल्यांक मागणें करूंक उलो केल्लो आसा, सगळीं एकामेकाक समजूंक पावल्यात, एकामेकाच्या बांदपासान तीं वाडटात, एकामेकाच्या मोगा वरवीं हो एकचार तांचे मोडें घडोवन येता. आमी म्हणूं येता जेजू आयज म्हणटा जायत सोंपाडलीं, आय हॅव एकम्प्लिश्ड. कश्टांतल्यान जेजून तर हें जैत मेळून घेतलां. आयज आमी सगळीं कश्टवतात, तातूंतल्यान आमकांय एक जैत मेळचें आसा आनी तें मेळटा. हो बरोसो आयचो दीस हो कश्टांचो शुक्रार आमकां दिता. भाव भयणो, वायटो हो समाजाचेर संवसाराचेर आड वेता जाल्यार दुसरे वाटेन समाज कितें गरजेचें तें ओळखूंक पावला. आमी जायते फावट म्हणटा संवसारी वस्तू आमकां गरजेच्यो, त्यो नासतना जिवीत आमचें मुखार वचूंक जायना. जाल्यार ही परिस्थिती आयची आमकां उगडास करता. गरजेचें म्हणल्यार आमची फामील. वायट बरें आसतलें, फामील आमच्या आदाराक पावतली. गरजेचें म्हणल्यार हे ल्हान ल्हान मनीस आसात ते, जो आयज जाय तो बरो वावर करता. व्हडपण गर्व हें कित्याकूच उपकारूं ना. गरजेचें जाल्यार खालतिकाय आनी ल्हानविकाय. आनी असलीं तत्वां मुल्यां जीं जेजूंत आसलीं आनी जे जेजू पवित्र सभेन पसरायता तीं आयज आमी ओळखूंक पावल्या. आनी खरेंच जेजू आयज म्हणटा आसतलो सोंपाटलें, कित्याक जें कितें मन देवाचें तें फामिलीन पसरायतात, तें मुखार येता, तें घडोवन येता. भाव भयणीनो, असलें वातावरण आमी आसा तेन्ना हो जैताचो उलो दर एकल्यान आमी आमचो करचो. आमी म्हणचें सोंपाडलें. जेजू कश्टवलो, तातूंतल्यान जैत मेळून घेतलें, मनशा कुडाक बरेंपण फावो जालें आनी जबाबदारी तांकां दिल्या हें बरेंपणान जिये. आयज आमी कश्टतांव, तातूंतल्यान आमकांय जैत मेळटलें, आमचेय संबंद एकठांय जातले आनी तातूंतल्यान एक नवें मन निर्माण जातलें. एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इज टेकिंग प्लेस अशें एक बरोवपी म्हणटालो. आमच्या संवसारांत एक नवी मांडावळ रचून येता आनी म्हणटूच हे मांडावळी प्रमाणे चलूंक म्हाका आनी तुका जबाबदारी आसा ही ओळखून घेवंक ही पिडा आमकां उलो करता. आयचो दीस आमकां उलो करता, हो आख्खो समारंभ आमकां उलो करता. जाल्यार म्हजो आनी तुमचो जबाब कितें जावचो? पयल्या सुवातेर आमच्या खासगी जिवितांत आमचो जबाब जावचो सगळें सोंपाडलें. खासगी जिवितांत तर जेन्ना आमी नदर मारता जाल्यार एक आमकां दिसून येता, सर्गीच्या राजाचेर आमचे दीस थोडी
पूण संवसारीक वस्तूंचेर दिश्ट वाडत वाडत गेल्ली आसा. आनी आयची परिस्थिती आमकां उलो करता ह्यो वस्तू सोडून दिवच्यो, कितें गरजेचें तेंच आमी आपणावचें. आयज दर एकल्याक आमी विचार करचो. आमचें एकूच मागणें जालां जायत, देवा म्हाका पाव, म्हाका हें मरण फावो न्हय, म्हाका हातूंतलो वाटाय, म्हजे फामिलीक वाटाय. एके भाशेन देवाचो संबंद आशेत हांव आनी आवडेता हांव. देवाचो अणभव आमकां मेळचो हो आमचो एक खोल आवडो. आनी म्हणटूच आमच्या खासगी जिवितान जिविताची नवसरणी करूंक वावरुया. भायल्यो संवसारी वस्तूंचेर न्हय, पूण जें कितें भितरलें आमचें काळीज मन आमी साफ करूंक वावरुया. ते वरवीं देवाक आमी रूप पळोवंक पावूं, देवाचो खोल अणभव आमच्या खासगी जिवितांत आमकां मेळूंक पावूं आनी होच अणभव आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावूं. दुसरी वस्त म्हणल्यार आमच्या कुटुंबीक जिवितांत गरजेच्यो वस्तू आवय बापूय आनी भुरगीं. आमचें मन जायते फावट जालां आमकां इश्ट गरजेचे, आमकां सोयरीं दायरीं गरजेचें, आमकां गोडे कार्यक्रम आसात ते गरजेचे. आनी ह्या खातीर जायते फावट फामिली मदें, कुटुंबा मदें, आवय बापाय आनी भुरग्यां मदीं फूट पडलेली आसा. भुरगीं म्हणटात म्हाका आवय बापूय भायर वचूंक दिनात. आनी भाशेन हो फूट पडटा तेन्ना आयची परिस्थिती आमकां उलो करता. कश्ट पडटले खरें, संवसारी वस्तू नाकारूंक आमकां त्याग करचें पडटलें खरें, पूण गरजेचें तें आमी एकठांय रावप, आमी एकठांय जिवप. कोणूय तर दुवेन पडलो जाल्यार इश्ट मित्र आमकां आदाराचें न्हय, पूण घोडी आमची आवय बापूय आमकां चडांनी चड म्हत्वाची आदाराची. आमची भाव भयणां आमची काळजी घेतली, आमची गरजेच्या घरांत आमी जियेता त्यो आमची परामर्श करतली. आनी म्हणटूच हें स्वत आमी ओळखून घेवंक आमच्या आवय बापायक आमी मान दिवचो, आमच्या भुरग्या बाळांक आमी बरे भाशेन समजुचें, आमच्या भाव भयणां मदीं हे संबंद गोठ आसचे म्हणचें संपाडलें. कित्याक ही परिस्थिती आमकां आयज नवें मन आपणावंक, नवी चाल आपणावंक उलो करता. आनी जें कितें घडलां ताचेर नियाळ करूंक, नवीं पावलां मारूंक आमकां आमंत्रण दिता. आनी तिसरें म्हणल्यार आमच्या समाजीक जिवितांत जायते फावट समाजांत म्हाका नांव मेळचें, समाजांत हांव व्हड मनीस जावचो असले गर्वाचे ओत्रेक, असले व्हडपणाचे ओत्रेक घेवन आमी भोंवता. पूण आयची परिस्थिती आमकां सांगता हें व्हडपण कित्याकूच उपकारना, गर्व कित्याकूच उपकारना. जी पिडा आयल्या ती पिडा गिरेस्त गरीब, तरनो धाकटो वो जाणटो तें पळयना, तूं शिकलेलो वो नेणार तें पळयना, कोणाकूच गिरासता. आनी म्हणटूच जे ल्हानविकायेन काल्तिकायेन जें कितें आमकां सांगलां तें आमी आयकता, ते भाशेन चलता, आमी वाटोवतलीं. जिविताची सेवा तर करतलीं, ल्हानविकाय गरजेची, काल्तिकाय गरजेची. देवाची उजवणे गरजा खातीर केलोली प्रार्थना जावन आसात सगळ्या भावार्थ्याच्या मागण्यांची आवड. जें कितें मागूंक जाय तें आयज आमी मागता. कित्याक मागता, कोणा पासत मागता आनी कितें मागता तें याज्ञीक एका एका मागण्याचे सुरवातेक सांगतलो. त्या वेळार दूर एकल्यान उठली आपआपले मागणी करची. उपरांत याज्ञीक आमच्या नांवान मागणी करतलो आनी आमी आमेन म्हणून जबाब दितले. आमी आतां पवित्र सभे पासत मागणी. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचे पवित्र सभे पासत प्रार्थना. आखे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमच्या सर्गीच्या बाबाक थाबो नासतना वाकाणच्या ताणें आमची जीण संस्कारीन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बाबा लागीं मागता.
Tibi Hallelujah. सर्व पदवीधरांच्या शासनाच्या देवा जेजू समेत तुवें सगळ्या राष्ट्रांत तुजी मोहिमा उगडाकी केली. आख्खे पृथ्वीर विस्तारले तुजे पवित्र सभेक भावटान सदां कीर करून दवर आनी तुजे काकुतीन सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आम्ही आमच्या बाजून बाबा व पाप सेवा पासून मागणी. आता आम्ही फ्रांसिस आमच्या बाजून बाबा पासून मागता. दोन दुतांच्या वर्गान आखी पवित्र सभेचो बापूय आनी दोनी जावन देवान ताका वेंचून काडला. इबारातीक जबाबदारी विस्वासी कोणी सांभाळून आणि जेजूचे कुशेपरपणे देवाची पोरजा चलोवन ताका उसवाड आणि कुडी आत्म्याची गोठाय दिवून आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं आमी मागणी. Tibi Hallelujah. अगणित जाणवायच्या आणि सर्व बलिश्ट देवा भाग्यवन पेद्रूचेर आनी ताचे फाटल्यान येतल्या दर एका भाग्यवन बापाचेर आखे पवित्र सभेची बारादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरले. आमच्या भाग्यवन बापान आपल्या जाणवेच्या उतरान आनी परजळीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायेचे वाटेन चलूंक पवित्र सभेच्या कारवाचेर उपरांतल्या वादळांमध्ये दिरादीक शाळेला बरी किरायेन वारें धरून तिका फुडें व्हरून आनी बरो कोंबडी कसो सगळ्या आपल्या शेळ्यांक राखूंक आनी चलोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी दिरान ताका बोर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आम्ही पवित्र सभेच्या सगळ्या वर्गां पासून मागणी. मागूया आम्ही सर्व दोन मुनियरांच्या वर्गां आनी मावाडके पासून आमच्या धर्मोध्यक्षाक आनी सोमेस धर्मोध्यक्षाक यादिकांक प्रधान सेवकांक आनी सर्व धर्म मुनियऱ्यांक सगळ्या मावाडक्यां बरोबर राख आनी सांबाळून बापा लागीं मागणी. Tibi Hallelujah. सर्व पदवीधरा आणि शासनाच्या देवा तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी उदार कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. ह्या उदार कुडीच्या सांड्या पासत म्हणजे आमा समेस्तां पासत आमी मागणी करता तेतून दोयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी चाकरी विस्वाशीपणान करून आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आता आम्ही क्रिस्ती धर्माच्या नव शिक्षा पासून मागणी. आता मागूया आम्ही नव शिक्षा पासून बाबार्थाची स्वता मनांत आनी काळजांत घेवंक तांकां आयतीं कर म्हूण आनी पवित्र स्नाना वरवीं तांची सर्व पातकां बगसून आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक तांकां एकवटाय म्हूण आमच्या दयाळ बाबा लागीं मागुया. Tibi Hallelujah. सर्व पदवीदार आणि शासनाच्या देवा
तुजे पवित्र सभेक सदांच नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळाभरीत करताय. पवित्र स्नान घेवंक तयार जाल्ल्या नवशिसांच्या गिन्यान वाडय आनी तांचो बावाड चडय. आनी पवित्र स्नानाचे जोरींत नवो जल्म दिवन तांकांय तुजीं आपणायलोलीं भुरगीं कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां आमी क्रिस्ती पोरचेच्या एकवटा पासत मागुया. मागुया आमी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट ठेवतात ते आमच्या सर्व भावां भयणी पासत काळजान आनी करुणेन सोद सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगाता तांकांय सगळ्यांक आपले एकेच पवित्र सभेंत एकठांय कोर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. सर्व पदवेदार आनी सासणाचे देवा, शिंपडलोल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या इंडाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान तुका भेटयलोल्या समेस्तांचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां आमी जुदेव बाबार्ते पासत मागुया. आतां मागुया आमी आमच्या जुदेव बाबा भयणी पासत देवाची विंचलोली पोरजां जावून तांणी सर्व पोरजां मदें देवाचें उतर पयलें आयकलें आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो. तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचें विस्वाशीपण ओळखून ताका विस्वाशी रावूंक आनी ताच्यो भासावळ्यो सुपृणायेन बगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठात. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, अब्रामांक आनी ताचे संस्थीक तुवें भासावण्यो केल्यो देखून विस्वासान आमी तुका हें प्रार्थना करता. पुर्वीं तुवें तुजी करून घेतलेले परजेक भासायलोल्या सोडवंडाराक ओळखूंक आनी ताचे वरवीं भासायलोलें दायज भोगूंक पावय. हें आमचें मागणें दयेन आयकून घे. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट दवरिनात तांचे पासत आमी मागुया. मागुया आमी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंडार म्हूण ओळखून घेनात तांचेय पासत देवान नमुलल्या एकाच सोडवंडाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उसवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठात. सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, संवसारांत हिशोब नासलो लोक अजून जेजूचेर बावाट दवरिनात. तांकां सगल्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय. तुका ओळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचे गूट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचेर बाबाट दवरिनात तांचे पासत आमी मागुया. आतां मागुया आमी देवा कोळखोनात त्या मनशां पासत
खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद जिव्या देवाशी पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या बापा लागीं आमी मागुया. दिमी घालुया. उठा. सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, समेस्त मनशांनी तुका उतरेकून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटूच दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचले. क्रिस्ती लोकांच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग ओळखूंक आनी अशें सगळ्या आडकोळींचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. हे परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगल्यांक दादोशी कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां आमी राजकारभाऱ्यां पासत मागुया. मागुया आमी दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यां पासत देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाडूंक आनी हे भाशेन सर्व देशांनी कोरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो कुश्यो गोट कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठा. सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व मनशांची काळजां आनी सर्व लोकांचे होक तुज्या हातान आसात. दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन ताच्या राजकारभारा काल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसोर गावूं. सर्व वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी समेस्तांक आपल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्य होक मेळूं. हे आमचे मागणे बोलेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. तोरी तोरीच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत आमी आतां मागुया. आतां मागुया आमी तोरी तोरीच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत मनशांची मनां सगळ्या असुकतायांतली निवार म्हूण, पातक्यांक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सोडूय म्हूण, सर्व तोरांच्यो सांकडी आनी बांदपास तोडून उडय म्हूण, भुकेल्ल्यांक जेवण खाण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कुयद्यांक सुटका दी म्हूण, पयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण, परदेसांत आसलेल्यांक आपल्या माय गांवांत आनी मरणाचे तोडणेर आसलेल्यांक स्वर्गाराच्यांत पावय म्हूण आमी मागुया. दिमी घालुया. उठा. सर्व पदवेदार आनी शासनाचे देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवण, कश्टावतल्यांची तूं घोटाय. सर्व तरांच्या कश्टां विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुजे दोळ्याची कोनवाड्या बापाच्या काळजाची गोडसाण चाकून बुजवण आनी संतोश ती भोगूंक पाव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून दोगदोग थोल्या सांडलोल्या आनी मेलोल्या पासत आमी मागुया. आतां मागुया आमी कोरोना व्हायरस कोविड-19 हे मारेकार पेस्ट पिडेक सांपडून कश्टोवतल्या सांडलोल्या व निर्शेल्ल्या आनी मेलोल्या पासत. हे पिडेक सांपडून तरेकवार कश्टांचो भार व्हरतल्यांक देवाची खुशी जाल्यार तांचे वेली पेस्ट पिडा पयस कर म्हूण
नातूर हे पिडेक फुडो करूंक तांकां आनी ताच्या कुटुंबाक इलाज बुरजवण गोठायती म्हूण हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान शास्त्र्यांक बेगीनूच वखद मेळूंक निर्मी म्हूण पिडेस्तांची सेवा चाकरी करतल्यांक पिडे शिडे मेकळी सांबाळ म्हूण आनी पिडेक बोली पडलेल्यांक सर्गींची शांती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. देमी घालुया. उठा. सर्व पदवेदार आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या अगुणीत मोगान सर्व मनशांचें जिवीत तूं रोचताय आनी तूंच तें सांबाळटाय. आमच्या असोकतायांतली उबारूंक आनी आमच्यो पिडा शिडा काडून उडोवंक तुजे कोनवाडेन तुज्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. करोना व्हायरस ही मारेकार पेस्त पिडा ह्या दिसांनी संवसारांत शिंपडोवन मनशाचें जिवीत आकांताचे दोशेक पावलां. आमा समेस्तांचेर आनी खेरीत भाशेन हे पेस्त पिडेक सांपडोल्यांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी तुज्या दैवीक बोडान आमचे वेली ही पेस्त पिडा पयस कर. जीं भाव भयणां हे पिडेक सांपडल्यांत तांकां तुजो पेकोवणेचो हात लाबय. ना तर भावार्थान बरवशान आनी सोंसणिकायेन ही पिडा सोंसून व्हरूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. आपल्याकूच विसरून पिडेवंतांची दीस रात सेवा करतल्या वैजांक, नर्सिंग आनी भलायकी निगा घेतल्या सेवकांक तुज्या दोयाळ उस्क्याची हातयारां कर आनी तांकां तुज्या सुभां आशिर्वादान भर. हे पिडेक बोली पडलेल्या भाव भयणांक तुजे काकुतीन सासणाची शांतीक उबार आनी तांच्या कुटुंबाक बुजवणेचो सांगात फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गोबराच्या बुधवारा दिसा जेन्ना प्राचीत काल सुरू जालो त्या दिसा आमच्या 12 समुदायांच्या फुडाऱ्यांक आमी एक खुरीस समुदायांनी व्हरूंक दिलोलो. एक खुरीस घेवन दर समुदायान खुर्साची वाट काडूंक बरोबर मेळून मागणें करूंक आनी घोरांनी व्हरून जेजूच्या कोश्टांचो उगडास करून जिविताची नवसरणी करूंक. ह्या वर्सा बोंदी आसलेल्यान हें सगलें करूंक घडये जालें ना जायत, पूण आमचें कार्य तातूंत आटापून उरलें. ते खुरीस आमी मुखेल खुर्सा भोंवतणी दवरल्यात. तातूंतल्यान आमी दर एक समुदाय जेजू फुड्यान आजीर कोत्ता आनी ताजो आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. सेवा धर्मांचो पयलो भाग सोंपला. दुसरो भाग सुरू जाता. पवित्र कोसाची बोजोण. दांपलोलो खुरीस आमच्या दोळ्या मुखार आसा. व्हडा दोबाज्यान गायण करून यादनीक खुर्सार मारलोली जेजूची इमाज 3 पावंड्यांनी उगडटलो आनी कुसाची बोजोण करूंक आपोवण्या गितांतल्यान आमकां उलो मारतलो. आमचो जबाब आमची मान बागोवन जेजूक नमस्कार गितांतल्यान जातली. येयात ताका नमस्कार करुया. कुर्साचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवंडार उमखोडला. ताका नमस्कार
हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडबोंडार उमखोडला. हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडबोंडार उमखोडला. मोगाल भाव भयणीनो, खुरीस जावन आसा आमचे सोडवणीचे हातयार. जेजू आमचे खातीर ह्या संवसारांत आयलो आनी आमचे पासत ह्या कुसार आपल्या जिविताचें समर्पण करून आमकां पातकांतली सोडून नवें जिवीत दिलें. तर ह्या कुसाक आमी नमस्कार करुया.
आमच्या घरांतूच रावून ह्या कुस्साक आमी मान दिवया. हे तरेन ह्या आमच्या फिरगोजेंतल्या कुस्सा बरोबर आमी सोगलीं एक जातेल्या. कुर्सार किलायल्ल्या जेजूची बोजवण चलता. तुमी हातूंतल्यान जेजू लागीं येयात आनी तुमकांच जेजू सोवें एक करात. आतां तुमच्या मेजार आसलोल्या कुस्ता सोरशी वचून तुमी एक कुटुंब कसो त्या कुस्ताचो उमो घेवचो. तुमी उमो घेतना तुमचे लागीं 2 सर्कल शेप व्हायट अँड रेड पेपर्स आसात ते व्हरून कुस्ताच्या पेडाक लायात. कुर्सार तावन जेजूचे कुशींतले रोगोत आनी उदक व्हांवलें. तुमी हे 2 आटे लायतना जेजू तुमकां आपले कुशींतल्यान व्हांवतल्या उदकान आनी रोगतान धुवन काडटा म्हूण चिंतात. Maka
न्हू जेजूचे कोश्ट मरण आमी नियाळल्या उपरांत आनी पवित्र कुसाक नमस्कार केल्या उपरांत आतां आमी तिसऱ्या भागांत भितर सोदता. तिसरो भाग जावन आसा क्रिस्त प्रसाद. जेजूचे मांस आनी रगत आतां आमी शेवतेल्या. भोव पुर्विल्ले परंपरे प्रमाणे आयज मिसाची भेट ना, पूण आदल्या दिसा संस्कारलेलो उंडो वेडीचेर हाडून यादनीक आपूण तसोच परचे क्रिस्त प्रसाद वांटा. क्रिस्त प्रसाद शेवचे आदीं सगलीं बरोबर आमच्या बापा हें जेजून शिकयलेलें मागणें म्हणटलें हांव. हें मागणें म्हणूंक यादनीक आमकां आमंत्रण कोत्तलो. क्रिस्त प्रसादा उपरांत सगलीं इल्लो वेळ ओगी रावन आमचे तांय आसलोल्या आमच्या सोडवणदाराचें आसने आनी तेच बरोबर देवाची काकलूत अनुभवुया. त्या उपरांत आमच्या नांवान आमचे तांय एक नवी चाल भितर सरूंक यादनीक बापा लागीं मागतलो. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवर्ती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूं म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या बागेंत मरण आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आम्हा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कोनवाळेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटान वांटो घेवन तुजी खोरी भोक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आज आमी जेजूच्या कुश्ट मरणाचेर नियाळ केला. जेजू आमचे पासत मेला हें ओळखून आज आनी फाल्यां हें देवाचें व्हडलें सोद, देवाचो पूत म्हजे पासत मेला हें नियाळून आमी हें ओगेपण सारुया. फाल्यां सोनवार जेजू नासून पवित्र सभा ओगेपणांत आसा. पवित्र सभेचें हें ओगेपण, ह्या ओगेपणांत आमी भितर सरुया आनी सांजे तें फाल्यां मेरेन एक खासगी एकांताय कशी आमी करुया. थोडें उलोवन, थोडी टीव्ही घालून, थोडो वेळ वॉट्सॅप वापरून रागाचे आनी तापाचे सुयेग वाटावून आमी नियाळ करून जेजूक ह्या ताच्या मरणांत आनी फाल्यां पवित्र सभा भोगतेल्या ओगेपणांत आमी भितर सरुया. आज आमकां वाडलेल्यांक सगल्यांक उपास लागता आनी दळवण आसा. तेच भशेन आमी आयचे दिसा मांस खावंक जायना. फाल्यां आमची जागरण सांजे 9 वाजता सुरू जातली. हातूंत वांटो घेवंक तुमच्या घरांत तुमी आमी सांगलां तशें एक व्हडली वात आनी ती दवरूंक एक स्टँड. घरांत आसा तितल्यांकूय एक वात, एक धवें रिबन आनी 2 इंच पेपराचें तांबडें काडीज, उज्याचे इंगाडे आसलेलें दुंपेल आनी दूब तुमी तयार दवरचो. आयचे सोमोरेमणीचो उगडास मनान दवरून आनी जेजू आमचे पासत मेला हें ओळखून घेवन जो खुरीस आमी आमच्या मेजात दवरलेलो आनी जाचो आमी एक कुटूंब कशें उमो घेतलेलो तो फाल्यां सांजे मेरेन मेजारूच दवरुया. आयज आनी फाल्यां आनी आमी ह्या कुस्ताक पळयतल्या तितले फावट जेजू म्हजे पासत मेला आनी हांवें म्हजें कुटुंबीक जिवीत पोवीत, ऑर्थाबोरीत आनी खुशाल करूंक मोन्ना इतलो सॅक्रिफायस वो त्याग करूंक जाय म्हूण उगडास करुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवंतपणाचो बोनवसो धरून तुजे परजेन ताच्या मरणाचो भोक्तीपणी उगडास केला. तर तिचेर सुभामपणी तुजो आशिर्वाद पडूं. तिका तुजें बोगसणें फावो जावं आनी बुजवण मेळूं. तिचो भावार्थ वाडत वचूं आनी सर्गीच्या मार्गान थीरपणान चलून सासणाचें सूख ती भोगूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. जेजू मेला म्हजे बसत तुजे बसत. जेजूचें मरण आमकां एक सत उक्ताबें करता. आमी खंयसरूय आसूं थंय जेजू म्हजे बरी आसा. आमचीं कितलींच भावां भयणां फिरगोजकारां परदेसांत आसात. जेजू तांचे बरी आसा. आमचे कितलेच भाव आनी भयणांय बी तारवार वावुरतात. ह्या दिसांनी तांचेरूय बी संकोच आयल्यात. जेजू तांचे बरी आसा. आनी आमी जेजूक हांगासर हाडटा तेन्ना जेजू तांचे मेरेन वेता. तांकां पेकूंक, तांकां बोरीं करूंक, तांकां सांगात दिवंक.
प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण अगोणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायली. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजुतांय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासनीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता. सासनाच्या सासना